आतां हेजे मुखार सांगपा पडलें कसलें एज्युकेशन सपोज करतात जाल्यार एग्रेसिव्हली जावपा पडटलें. कित्याक हांगा आमी पळोवपाक पळयतात की गव्हर्मेंट आपलो ब्रूट मेजॉरिटी घेवन तांकां दिसता तांच्यान कितेंच करूं जाता. तूं मारा बॉम्ब मारा कितेंय करा पूण तांकां कसलोच हें ना, कदर ना. लोकांची जे ग्रिव्हन्सीस आसा कित्याक तांचे कांयच कदर ना ताका. सो त्या खातीर हें सगळें जावपाक पावलां. आनी आतां खंयचो एज्युकेशन जो येवपा आसा तो सामकें एग्रेसीव प्रमाणे चड लोकांनी पार्टिसिपेशन जावन तो सामको मार्गार लावपा पडटलो. आतां हें आतां जावपा कारण म्हळ्यार कित्याक पॉलिटिक्स थिंगसून स्टार्ट जाता. मेन म्हळ्यार कितें हें मेजॉरिटी मेळप कशी पयलीं सद्या वोट चलून. ह्या वर्साचो सांगपा म्हळ्यार सगळ्यांक परस व्हड एज्युकेशन म्हळ्यार आमचो EVMाचो एज्युकेशन आमी गोंय केल्लो. आमी फेब्रुवारीक स्टार्ट केल्लो. फेब्रुवारी 2 हांगा केल्लें मडगांव लोया मैदानार आनी 4 मार्च आमी पणजे केल्लो. मागीर आमी मार्च करून इलेक्शन कमिशन ऑफिसांत गेल्ले. थंय बी जायते हें जालें. ते इलेक्शन डिक्लेअर जावना जाल्यार कडेन आनीकूय तितलो तो वाडटा आशिल्लो. आनी तांणी हो EVMाचोच एडवांटेज घेवन सगळे वाटेन स्टेट्स कॅप्चर करता पॉलिटिकली आनी मागीर आपणाक जाय तें करपाक सोदता. सो हें सांगपा म्हळ्यार हो परतून येवपाक जाय. आमकां करचोच पडटलो लोकांनी. जे पर्यंत हे EVM भायर सरना, यूज आहा तो बंद जायना ते प्रमाणे त्या पर्यंत सांगपा म्हळ्यार हे BJP आपली गव्हर्मेंट स्थापन करतले हे भाशेन चिटींग करता. 2024 बिगेस्ट एज्युकेशन म्हणलें की तुका पयलीं येता तें भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जाल्लें तें आंदोलन. सगळ्यांच्या मोठें आंदोलन भुतानीच्या प्रकल्पा अगेन्स्ट. आतां जे बर्नराच्या अगेन्स्ट जाता पेडण्या भितर तें आंदोलन. आनीक जें येवूं घातलां तें केन्ना तें टेक ऑफ जातलें म्हण सांगपा येना. आतां पर्यंत तें पेपरा पुरतें मर्यादीत आसा. पण जें जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम आहा पळय तें ही म्हाजे दृश्टीन सगळ्याच्या 3 म्हत्वाचीं आंदोलनां ह्या वर्सांतलीं. आंदोलन तशी खूब जाली सगळे कडेन. एनवायरमेंटल इश्यू घेवन बारीक आंदोलनां सगळे कडेन जायत आसात. पण म्हाजे दृश्टीन ही 3 जी आसा पळय ती मोठी. कित्याक भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जें आंदोलन जें अजून पर्यंत चालू आसा तें मातशें थंड जालें आसतलें पण तें केन्ना परतें उफाळून येतलें हें सांगपा जायना. कॅश फॉर जॉब हाजेर आंदोलन केन्ना फूल फ्लेज स्टार्ट जातलें तें सांगपा येना. पण आय एम शुअर ताजेर डेफिनेटली एक मोठें आंदोलन उबें रावतलें गोंया भितर. आनी तिसरें जें हांवें म्हणलां की पेडण्या भितर आतां सनबर्नाचो ती स्पेसिफीक इशू सनबर्नाचो ताजे अगेन्स्ट जें आंदोलन जालें पळय इतले हजारांनी लोक थंय रस्त्यार आयले. आतां अल्टिमेटली ताजो येता त्या 4-5 दिसां भितर तें खंयचें वळण घेता तें आंदोलन हें सांगपा जावपाचें ना. सो ही म्हाजे दृश्टीन 3 म्हत्वाचीं गोंयां रिलेटेड आंदोलनां ह्या वर्साची. गोंयांत जें एज्युकेशन आहा ती मेन एज्युकेशन म्हाका उदक आसा ती एक म्हळ्यार मेगा प्रोजेक्ट्स आनी दुसरें जें कोल जो गोंयांत हाडपाक इतली तयारी चलता ती डबल ट्रॅकिंग हायवेज ही सगळी. आनी ही सगळी प्रॉब्लम जाता ती गोंयकारांचे तेणी मातसो अदमासो केलो आहा. देखून लोकूय मातशे कितें करता तें लोकांकूय कळना. आनी ह्या सगळी प्रॉब्लमां द वे आय से द सोर्स ऑफ प्रॉब्लम स्टार्ट फ्रॉम द EVMs. कित्याक EVM आज पासून हे पॉलिटिशियन पळय आहा न्हू ते कोणा बी नाही. आतां खंयची पॉलिटिकल पार्टी ती लोकां तर कितें जाय तें करूंक सोदता कित्याक तांकां परतें निवडून येयलो जाय. आनी परतें निवडून येता जाल्यार लोक हॅप्पी आसपा जाय. आनी लोक हॅप्पी आसल्यार तांकां मत घातलें. पूण हिंगा ही EVMाचेर तांचे चड विश्वास आहा लोकांक तें पडोवंक गेलें ना. सो आमी हें EVM द सोर्स ऑफ अ प्रॉब्लम तें सॉर्ट आवट करपा जाय. आनी आमी हेजी पयलीं जायते गोंयकार एकठांय जावन EVM हटाओ देश बचाओ म्हण आमी चळवळ सुरू केल्ली. ती आतां महाराष्ट्रा इलेक्शना परत जाल्या उपरांत सगळे पॉलिटिकल पार्टींकूय कन्विन्स जाल्ले आसात. पूण कितें तरी ह्या EVMाचेर सारकें ना दुबाव आसा ताका आनी तेंची आतां चळवळ चालू आसा ती आमी आतां गोंयांत परती चळवळ सुरू करपाचे आसात. आनी आमचो जो एडवोकेट मेहमूद प्रचार तो सुप्रीम कोर्टान व्हेरी एग्रेसिवली सगळी एविडन्स बी घेवन फुडें सरलो आसा. ताका आमी गोंयकार एकठांय जावन ताका सपोर्ट करून ही चळवळ फुडें व्हरपाची आसात. आनी थोड्या दिसांनी आमचो एडवोकेट प्रचार गोंयांतूय येतलो. एक पाट डेट कन्फर्म जातली आमी गोंयकारां मुखार दवरतले. मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग ही जी मेगा प्रोजेक्ट्स आनी हे सगळे कोल बीन येत तो गोंयकार तेजेर हॅप्पी ना.
आनी हे गोंयकार हॅपी ना म्हूण पॉलिटिशनां पडून गेल्ले ना.